God is good. देव बरो. You have your Bibles in your hands. तुमचे पवित्र पुस्तक हातीन This is my घेवन Bible. माझ्या प्राण फाटल्यान I believe what पण it माझं says. पवित्र शास्त्र मानता जे I कितें believe बरयलें it's आसा God's तातूंत eternal मानता word. हे देवाचे I शास्त्र believe I will receive from the हांव Lord. मानता की हेचे उतरांसान And I'll never be आयसां the same देव प्राण again. कधीच तशेंच हांव In उरचें Jesus' ना. precious जेजूचे मोलादीक नांवान प्रार्थना करता. Amen. आमेन. Please sit down. Hallelujah. How are you all this morning? सगळीं कशीं आसान? We are coming to the end of the year. वर्स सोंपत आयलां. You have to believe that there are things that God can still do for you before the year ends. तुवें विश्वास दवरूंक जाय की वर्स सोंपचे पयलीं देवाक आजून तांक आसा काय कार्य तुजे जिवनान करूं. Your dreams, your vision, तुझे your स्वप्न, तुझे belief, दर्शन, तुझे things to मानव, happen तुझे can still खातीर happen वस्तू before घडोवन this. येवंक जाय. Yeah. ते हे वर्स सोंपचे पयलीं घडोवंक शकता. I believe I had prophesied that this is the year of restoration. तर हांवें प्रवाद केलें की हे वर्स जावन आसतलें पुनरुज्जीवनाचें Whether it's your वर्स. future, your family, तुजे your situation, परिवारा विशीं, तुजे it has to परिस्थिती happen विशीं, गरजे विशीं and come जें to कितें pass. घडोवंक जाय तें घडोवन येतलें. Amen. आमेन. So the kingdom belongs to children. तर देवाचें राज भुरग्यांचें You जावन आसा. understand that God is our Father, He wants to speak to you. तो हे तुमी समजून घेवंक की देव आमचो बाप आनी देव सोदता तुमचे कडेन उलोवंक. And allow God to take your burden. आनी तुमी देवाक परवानगी दिता तुमचें जें वजें आसा आप देवान घेवचें म्हूण. But God is your daddy, He is पूण your देव Father. जावन आसा तुजो बाप. He wants to help you. तो सोदता तुका आदार दिवंक. Our situations will always be tough. आमचे परिस्थिती सदांच आगोट आसतले. We are called in this world that we will be going through आमकां आपयल्लें आसा difficulties, हे संवसारान hardships, pain, हे problems. संवसाराच्या आगोट परिस्थिती दूख आनी त्रासांसान आमी पासार जरूर But if we जातले. surrender to God, पूण देवाक आमी समर्पण करीत जाल्यार take His yoke that is आनी lighter, ताजे जूं जे हळू आसा आमचेर आमी घेत जाल्यार He will help you to go through. तो तूं ह्या परिस्थितीन तुका आदार दितलो पासार सावन. I thank the Lord. हांव देवाक दिन वाचतां. I thank Father God आमचो सोर्गीचो बापूयक हांव दिन वाचतां that He gave us Jesus. की ताणें आमकां आपलो पूत ताणें आमकां ओपून दिलो म्हूण. And if you understand the depth of these things, आनी ही वस्तूची तूं खोलाय समजून घेत जाल्यार hallelujah, your हालेलुया heart will change to be like Jesus. तुजे जिवीत तुजे काळीज बदलतले जेजू क्रिस्ता सारकेले जावंक. Hallelujah. Hallelujah. So you have to be attracted to Jesus. तर तुवें जेजूक आकर्शीत रावंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. हालेलुया. Today, a little bit, I want to touch on the love of Jesus for you. आयज जेजूचो मोग तुज्या खातीर ह्या विशीं हांव उलोवंक सोदतां. Sometimes we केन्ना don't केन्ना realize आमी how वळखून deep घेयना is the love of Jesus for जेजूचो you. मोग तुज्या खातीर कितके खोलायचें जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Today we go through situations life and we don't know how to react to a situation. तर आमी जिविताच्या परिस्थितीन सान पासा जाता पूण आमकां म्हायती ना की त्या परिस्थितीचे कसले आमचे सबाब जावंक जाय पळय ते. Hallelujah. And be kind to one another, tender hearted, forgiving each other, just as God in Christ also forgiven you. Ephesians chapter 5, verse 1, 2. Therefore, be imitators of God as beloved children. Walk in love, just as Christ also loved you, gave Himself up for us, an offering and a sacrifice to God as a fragrant aroma. तुमी देवाची अपुरबायची भुरगीं देखून ताची देख घेयात. कितलो म्हूण क्रिस्तान तुमचो मोग केलो. आमचे खातीर ताणें देवाक मानपाचे दोमदोमीत परमोळाचे आपणाचेच समर्पण आनी बलिदान केलें. तर तुमी ताचे भाशेन मोगान चलात. To live a life of how Jesus was, you have to get to the depth of the understanding so that you can be like that. तर जेजू सारकेले जिवीत जिवंक तुका सोजमीकाय खोलायेन आसूंक जाय की कशें परी जेजून जियेलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. Be kind to one another. एकामेकाक तुमी भोळेपणान रावचे Tender hearted. आनी मैपास काळजाचे. What's the meaning of tender hearted? नाजूक काळजाचे तुमी आसचे. Yes, brother. What is tender hearted? Soft hearted. Hallelujah.
The world we live in, with the demonic forces, how they are acting, is it easy to be tender hearted? तो जे संवसारान आमी जियेता आमच्या संवसारान जे सगळे सैतानाचे विरुद्ध शक्त्यो आमच्या मदेकात वावर करता ह्या परिस्थितीन नम्र काळजाचे ओ कोमल काळजाचे आसोंक सोंपें तें. Hallelujah. Praise the Lord. But the Bible says, be tender hearted. जे वायट आसा नश्ट आसा त्या बाबतीन आमी उलयता पूण ताजे पेक्षा देव आमकां पवित्र शास्त्र आमकां कळयता की आमी कोमल काळजाची आसची म्हूण. Jesus, what he said when dying on the cross, Father, जेजून कितें म्हटलें Father, क्रुसार मरता आसतना बापा तांकां Father, बोगोस. forgive them for they don't know what they कित्याक are तांकां माहिती ना ती कितें doing. करतात पळय ते. How it is possible in that stage त्या for Jesus to परिस्थितीन say these कशें words? ते जेजू घडले ही उतरां म्हणूंक Praise the Lord. देवा कारगां. Today what the enemy does, आयज दुस्मान कितें करता he will create situations तो परिस्थिती घडोवन where हाडटलो your angry nature, your ज्या bad परिस्थितीन nature, तुजे your, क्रोधीत स्वभाव It just तुजो comes वायट out. स्वभाव ते आपुणूच भायर सोदता and you'll find the consequence of what happens. आनी ते उपरांत तुमी You pay a price for पळयतले that. कितें घडटा ते उपरांत तुमच्या जबाबा उपरांत कितें घडटा ते परिणाम तुमी ताजो खर्च दिवचो पडटलो. Hallelujah. हालेलुया. And what happens to your life? आनी तुज्या जिविताक This कितें person घडटा of God in you, तुजे भितर जो देवाचो व्यक्ती आसा it is not there. ते लिपता ते दिसोन येना And you get tough because you face so many things that आनी are there तूं around. कठीण काळजाचो जाता कित्याक तूं सबोर वस्तू जे तुजो सोर भोंवती आसा ताजे तूं मुकाबला करता म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगां. Thank you, Jesus, जेजूक दिन वासनी. forgiving each other. एकामेकाक आमी बोगसणे दिता Just as God in Christ also has forgiven you. जशें देवान जेजू क्रिस्तान भितर तुका बोगसणे दिला त्या प्रमाण. Hallelujah. हालेलुया. So now to release and to forgive, you need Jesus Christ. तर आतां तांकां ती बोगसणे सोडून दिवंक तांकां जेजू क्रिस्ताची गरज. So it doesn't allow your spiritual maturity if you can hold anything of somebody inside you. तो तूं कोणी खंयच्याय लोकांचे तूं घेवन बसता जाल्यार तुजे भितर जाल्यार तुका ते आडायता आत्मीक वाड जावपाक. It's not that you should not stand for the truth. अशें न्हय की स्वता खातीर तुवें उबें रावचें न्हय. What is the truth? जे Always सत remains ते the सदांच truth. सतूच उरता. Hallelujah. हालेलुया. But the world is blinded. पूण जे संवसार आसा तो कुड्डो जाल्लो आसा. So you need to forgive them. तर गरज आसा की तांकां तुमी बोगसणे दिवंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Because you have an unforgiving nature. कित्याक तुजो एक बोगसणे दिना तसलो स्वभाव आसा. You'll go through struggles. तो ताका लागून तूं कश्टांच्यान पासा You'll जातलो. not enjoy the grace of God. आनी तुका जेजू क्रिस्ताची देवाची कृपेची तुका आनंद भोगचें ना. You will not enjoy going beyond something in your life. आनी तुजे जिवितान पार करूंक कसले परिस्थिती ओ कसले The things वस्तूचे पार spiritually God करूंक has kept for you, तुका you will जावचें not ना. enjoy it. आत्मिकतायेन देवान तुका वस्तू दवरला थारायला ताजे आनंद तुका भोगचें ना. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगां. Hallelujah. हालेलुया. But in your heart, you're not पूण holding तुजे those things. काळजान जे ताणें केल्लें आसा तुका दुखयल्लें आसा ते तूं घेवन बसना. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. देवा कारगां. Hallelujah. हालेलुया. So many a times सो सोबार पाटी you try to do good for somebody, तूं हेरां खातीर बरें करूंक सोदता and that person just comes and slaps you. आनी ते उपरांत तो मनीस येवन तुजे थापट मारता. But what happens to पूण you? तुका कितें घडटा? I have done so much good for him, तुका हे but see what they have done to me. तुवें इतकें तांकां बरें केल्लें आसा पूण ताजे उलट तांच्यांनी कितें म्हाका केल्लें आसा हें तुका भोगता. Hallelujah. हालेलुया. But it is not like that. पूण तशें न्हय तें. You have done, no? तुवें केलां न्ही. The person might take years to realize that you have घडये done ते good. मनशाक वर्सां लागतले की तुवें ताका बरें केल्लें आसा. But if you keep grumbling what पूण wrong they त्या have done to विशीं you, तांच्यांनी तुका कितें वायट केल्लें आसा त्या विशीं तूं गुणगुणीत रावत जाल्यार hallelujah, हालेलुया. that grace will not operate in your life. तुजे जिवितान कृपा वावर करचें ना. Hallelujah. हालेलुया. You need to let go. You need to forgive. गरज आसा की तुवें तें सोडून दिवचें आनी Person might realize after some आनी time. घडयत थोडो वेळ जावन त्या मनशाक कळोन So येता. your peace is disturbed because of how you are thinking, because
you have still holding some things on you about somebody. तर कोणी व्यक्ती विशीं तुवें ते ताजे वायट स्वभाव तुवें ते आपले काळजान तुवें घट धरून रावल्लें आसा, ताका लागून तूं कश्टावता And you are seeking justice. आनी तूं न्याय सोदता ह्या बाबतीन. Every time you are asking, instead of God giving justice, you are fighting for justice. आनी देव न्याय दिवचे बदलेक तूं न्याय मेवच्या खातीर तूं झुजता. And that's the reason because you are unforgiving. आनी ते न्याय तूं जे झुजता तूं तांकां भोगसणे दिवंक ना म्हणून ते न्याय तूं God झुजता. will in His time give the justice. पूण देव आपले वेळार न्याय जरूर दितलो. And you tend to fight about it, आनी ह्या विशीं तूं लढाई मारता. ultimately spoiling your own peace. आनी शेकी तूं आपलेच शांती ओगडायता. You will not enjoy your life. आनी तुजे जिविताचो आनंद तुका भोगचें ना. You have to surrender it on the cross. तर तुवें खुर्साक तुवें ते समर्पण करूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजू खारका. Hallelujah. हालेलुया. The Bible says, hallelujah, therefore be imitators of God as beloved children. तर मोगाळ भुरगीं सारकिले तुमी देवाची उदाहरण तुमी पालन करची. Hallelujah. हालेलुया. So you can be children of God if you live the life that God has asked you to live. तर तुमी देवाची भुरगीं जावंक शकता जेन्ना तुमी देवान फरमायला ते जिवीत तुमी जेवतले. Hallelujah. Hallelujah. Walk in love. मोगान तुमी चलचे Praise the Lord. देवा कारगा. And enjoy your peace. आनी तुमची जे शांती आसा ताजे आनंद तुमी घेवचे. The peace of God surpasses देवाची शांती सर सोजमीकाय पार करता. and many people lose their peace. आनी सगळ्या जाणां तांची शांती उगडायता. Satan will use as many things to take the peace from your life. सैतान जाता तितके वस्तूचो उपयोग करतलो तुजी शांती उगडावच्या. Now how do we live like this? तो हे भाशेन आमी कशें जिवंक शकता. We need to understand how deep is the love of Jesus for you. गरज आसा की तुज्या खातीर जेजूचो मोग कितकें जावन आसा ताजी खोलायची सोजमीकाय तुका मेळोंक जाय. Therefore be imitators of God आनी त्याच पासत आमी देवाची उदाहरणाची पालन as आमी beloved children. हे मोगाळ भुरगीं जावं Walk in love मोगान आमी चलचे just as Christ also loved you. जशें जेजून तुजो मोग केला त्या प्रमाण. Hallelujah. हालेलुया. Turn to somebody and say, Christ loved you. Jesus loved you. तर कोणाकय पळोवन तुवें म्हणचें की क्रायस्ट हॅज लव्ड यू. Christ loved you. And He gave Himself for us. आनी ताणें आमच्या खातीर बलिदान दिलें. Hallelujah. हालेलुया. As an offering and a sacrifice to God. एक समर्पण आनी बलिदान देवाक दिवं. To show you, hallelujah, love. तुका दाखोवंक आपलो Jesus मोग sacrificed on the जेजून cross. खुर्सार आपली बलिदान दिलें. So that, you enjoy His love in you. आनी अशें करून तुजे भितर ताणें मोग ओतयला ताजो आनी आनंद तुका मेवचें म्हूण. As a sacrifice to God and a fragrant aroma. एक देवाक एक बलिदान आनी एक परमोळ कशें. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. So today, are you having that fragrance of God in your life? तर आयज तुजे भितर वो परमोळ आसा देवाचे तुजे जिवितान. Hallelujah. हालेलुया. We must be deeply rooted in His love. गरज आसा की जेजू क्रिस्ताच्या मोगान आमी खोलायन आमी रिगूंक जाय. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. That means if you have to be a loving person. तर हेजो अर्थ जावन आसा की जरी तो तूं एक मोगाळ व्यक्ती जावची आसा. Hallelujah. Hallelujah. It's only being rooted in His love, only फक्त then you जेजू will have that love. क्रिस्ताच्या मोगान तूं रिकता जाल्यारूच तूं एक मोगाळ व्यक्ती जावंक शकता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. Only being sunk in the love of God, in the love of Jesus Christ, you can be a loving person. तर फक्त जेजू क्रिस्ताच्या मोगान तुम्ही रिकतात तर जाल्यारूच तुम्ही एक मोगाळ व्यक्ती जावंक शकता. We all are loving people. आम्ही सर्वजण आम्ही मोगाळ Who is व्यक्ती there who जावन is not आसा. loving? You are कोण loving. आसा जो मोगाळ व्यक्ती न्हय. But this is a different level of love. You sink in पूण His love. हो मोग वेगळेच मोग जावन आसा जेजू क्रिस्ताच्या मापाची मोग जावन आसा की ताजे मोगान आमी रिकतात. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारका. So you need to have faith that you have been loved. तर तुका विश्वास आसूंक जाय की तुजो मोग केल्लो आसा म्हूण. Hallelujah. हालेलुया. You've been loved, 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 आनी तुजो loved. मोग एक सारकिले तुजो मोग केल्लो आसा.
If the enemy is throwing so many things on your head, on your आणि face, जरी तो दुश्मन तुझ्या मुखार आणि तुझ्या जिवितार कितके वस्तू तुजेर मांडून दवरता, yet you will be loving. तरी पूण तातून तूं मोगाळ आसतलो, You don't get disturbed. पूण तातून तुवें हालचें The न्हय. love of Jesus is enough for me. कित्याक जेजू क्रिस्ताचें मोग तुका पुरो जावन It's आसा more than enough for me. आनी अदीक पुरो जावन आसा. He has loved me. ताणें म्हाजो मोग केल्लो He's आसा still alive. आनी आजुनूय तो I जिवंत have a आसा. future. म्हाका एक फुडार आसा. These things will happen to हे me. वस्तू म्हाका घडटले. Hallelujah. हालेलुया. Many times we सबार don't पाटी allow the आमी blessings of God because we are disturbed people. देवाचे आशीर्वादाक आमी परवानगी दिना कित्याक आमी उचांबोळीत व्यक्ती जावन So when you आसा. are upset and disturbed, तो जेन्ना तूं उचांबोळीत जाल्लो आसा आनी तूं हाल्लो आसा तेन्ना you open a satanic door of your life तूं and एक not allow God to सैतानाचें come and give you what दार is उक्तें yours. करता तुजे जिविताक आनी तूं आडायता देवाक येवन तुजे जिवितान कितें थारायिल्लें आसा तें तुका स्विकारूंक. Hallelujah. Hallelujah. How many are blessed with this कितकी teaching? जाणां आयचे शिकवण्या विशय तुमी आशिर्वादीक जाल्लोले आसा. I want you to tell somebody, Jesus has loved you. The Bible says so. Come on. म्हाका जाय की तुमी कोणाक You have सांगलें not की seen Jesus. जेजूक तुवें पळोवंक ना पूण जेजून तुजो मोग केला पवित्र शास्त्र आमकां कळयता अशें म्हण. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक खारगां. Now, there are some things people have not understood. तर कांय वस्तू आसा जे लोकांक सोजमणी मेळोंक ना. We think when Jesus loves me, you more think about the miracles and the blessings you have received. आमी आमच्या मनान चित्र येता जेन्ना आमी म्हणटा की जेजू तुजो मोग केला म्हण चित्र आमच्या मनान जे येता ते जावन आसा आशिर्वाद आनी जावन आसा मिलाग्र्यो. Hallelujah. Hallelujah. Love of Jesus, it's what is written in the Word. So It's the Jesus- Word that has to live in you. जेजू क्रिस्ताचे मोग जावन आसा देवाचे उतर जे जेजू क्रिस्ताचे मोग देवाचे उतर आमकां दाखयता. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. देवाक खारगां. 1 John chapter 4 verse 16. त्यो आमचो मोग करता हो मोग आमी वळखून घेतला आनी ताचेर आमी भावाट ठेवला. देव Hallelujah. म्हणल्यार मोगूच जी कोण मोगान जियेतात ती देवा सोवे जियेतात आनी देव तांचे सोवे जियेता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासने. Hallelujah. We have come to know and have believed the love of God which God has for us. देव आमचो मोग करता हो मोग आमी वळखून घेतला आनी ताचेर आमी भावाट ठेवला. Hallelujah. हालेलुया. So, if somebody is loving you तर and कोण loving तरी you, तुजो मोग करता आनी करीत आसा and you start becoming, hallelujah, the child of that father, आनी त्या बापूयचो तूं भुरगे जावंक भुरगो जावंक तूं सुरू जाता. hallelujah, Hallelujah. what happens to you? तुका कितें घडटा? You become a loving person. तूं एक मोगाळ व्यक्ती जावंक पावता. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा कारगा. And by faith, see, it's by faith, no, we have believed आनी भावाट आमी ठेवता. the love which God has for us. भावाट आमी ठेवता ते मोगाचेर आमी भावाट ठेवता जे So- मोग देवान आमकां So it is present tense. आमकां दवरलेलें आसा. Hallelujah. तर हे वर्तमान That God has the love for you. तर ह्या You in faith believe that God has the love for you. तर ह्या वर्तमान काळा विशीं मोग जावन आसा की ह्या काळान देव तुजो मोग करता. Hallelujah. हालेलुया. Believing in the depth of the love of Jesus. आनी देवाच्या मोगाची खोलायचे तुमी भावाट ठेवचे. Hallelujah. हालेलुया. Is also for me to grow spiritually. तो देवाचे मोगाचे तुमी भावाट जेन्ना दवरता ते तुका एक आत्मीक वाड जावचे कारण जावन And आसा. I become a loving person. आनी ताका लागून ताचो परिणाम तूं एक मोगाळ व्यक्ती जाता. And the love of God is revealed in His Word. आनी देवाचो मोग खंयसर उगडापे जाता देवाच्या उतरान ते उगडापे जाता. John chapter 17 verse 20. I do not pray for this alone, but also for those who will believe in me through their word. Hallelujah.
John chapter. 17 verse 20. Praise the Lord. Hallelujah. So, you have to receive that love through the word of God. तर तुवें देवाचे मोग तुवें स्वीकारूंक जाय, देवाचे उतरां सोवें. So, Jesus prayed for us, not the ones who were with him, but those also will connect through him, through the word, through his word. देवान आपल्या सांगाता आशिश आनी व्यक्ती आशिल्ले तांचेच खातीर देवान मोग करूंक प्रार्थना करूंक ना, पूण फुडें जे लोक देवाचे जेजू क्रिस्ताच्या संपर्कान ताजे उतरां वरवीं येतले तांचे खातीर देवान जेजू क्रिस्तान तांकां प्रार्थना केल्ली आसा. Hallelujah. हालेलुया. So, you believed the word, you had faith in the word, that's why you received him. तर तुवें देवाचे उतराचे तुवें भावार्थ ठेवले म्हूण तुवें जेजू क्रिस्ताक स्वीकारलं. So, today it's very important to have your faith in his word, to be that person that God wants you तर to be, and एकदमच to be महत्वाचे loving. की देवाचे उतराचे प्रमाण जेजू क्रिस्ताचे मोगाचेर विश्वास तुवें ठेवूंक जाय आनी अशें करून तूं एक मोगार व्यक्ती जावच्या. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिन वासनी. So, your mind has to meditate on his love, and you'll find that joy that you experience is so different. You know? तर तुझे मन जेजू क्रिस्ताच्या मोगाचेर मनन करूंक जाय आनी ते उपरांत तुमी पळयतले की जे तुका खुशालकाय भोगता ते वेगळेच जावन आसा. So, people around might not understand you. तर तुजे सोरभोवतणी जे लोक आसात गोडीत तांकां But if you keep तुका ते pointing your सोंसमोंक finger, शकना. pointing your finger, you will lose what is yours. पूण तुमकां ते विशय तुम्ही बोट And you दाखयत just रावत become a जाल्यार normal person. तुमचे कितें आसा ते तुमी शेणयतले Just like आनी anybody. तूं एक सामान्य व्यक्ती जातले हेर सारकिले. And you'll not be the children, the child of God, आणि because of there is something in your mind which is not right. देवाचे भुरगे तुका तुमी जावंक पावचे ना कित्याक तुमच्या मनान कितें चुकीचे जे सारखे ना ते आसा. Hallelujah. हालेलुया. See, the love of Christ, it cost God, it cost Jesus to love you. हे पळय की जेजू क्रिस्तान तुजो मोग केला हे मोगाक एक खर्च आसा देवान Hallelujah. दिल्लो आसा. He has sacrificed his life on you. आणि ताणें आपले It's जिविताचे deep. How many of बलिदान you all know तुझ्या that खातीर ताणें he's केलें आसा. sacrificing his life to love you? Is it deep? जेजू क्रिस्तान आपले जिविताचे बलिदान तुझ्या खातीर तुजो मोग करच्या खातीर ताणें दिल्लो आसा हे एकदमच खोलायचे जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Thank you, Jesus. जेजूक दिन So वासनी. there was a cost. तो एक खर्च दिल्लो आसा. Jesus just took some beating, or आणि, he was crucified on the cross. फक्त जेजून मार खाल्लो ओ खुर्साचेर ताणें आपले जिविताचे बलिदान दिला. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवा खारगा. Hallelujah. हालेलुया. We are undeserving. तर आमकां फावो न्हय. But you see, it's amazing पूण हे एकदमच अद्भुत जावन आसा. love for you. तुझ्या मोगाची तुझ्या खातीर. Hallelujah. हालेलुया. How many are blessed to hear that? कितकी जाणां आशीर्वादीक जाल्ले आसा हे आयकूंक. Hallelujah. हालेलुया. Praise you, Jesus. जेजूक हारगा. Romans 5, verse 5 to 8. And hope does not put us to shame, because God's love has been poured into our hearts through the Holy Spirit is been given to us. Hallelujah. For while we were still weak, at the right time Christ died for the ungodly. For one who will scarcely die for a righteous person. Hallelujah, Jesus. Thank you, Lord. Romans 5, yeah. But God shows his love for us, that while we were still sinners, Christ died for us. हो बरोवचो आमकां फटयना कित्याक आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या उदेशी देवान आमच्या काळजाची आपलो मोग ओतला. कितेंच करूंक आमकां सकत नासली तेन्ना क्रिस्तान ताचो नेमलेलो वेळ पावतोच खट्या पासत आपलो जीव दिलो. एका प्रमाणीक मनशा पासत लेगून जीव दिवंक कोणाकूय खोटीन, तरी एका बऱ्या मनशा पासत कोणाकी एका वेळार मरोंक फुडें सरत. पूण आमी अजून पातकी आसल्या तेन्ना क्रिस्त आमचे पासत मेलो आनी अशें देवान आपूण आमचो मोग करता म्हूण दाखयलें. So Jesus died for yet when we were sinners. We तर were आमी wrong. पातकी आसली तेन्ना जेजू क्रिस्त आमच्या खातीर मेलो. Hallelujah. हालेलुया.
Praise the Lord. देवाक हारका God's love has been poured into our hearts. आमच्या काळजान देवान आपलो मोग ओतयला. Hallelujah. हालेलुया. Say, God has love is poured into your heart. तर कबूल करात की देवान आपलो मोग माझ्या काळजान ओतयला. Hallelujah. हालेलुया. So whenever somebody looks at you, तो जेन्ना कोण तुका पळयता, the aroma of God will be in you. देवाचे मोगाचे तुझे परमळ तुझे भितर The आसता. aroma of Jesus will be जेजू in your क्रिस्ताचे life. परमळ तुझे जिवितान आसा. And you become that loving आणि तू person. एक मोगाळ व्यक्ती जावंक पावता. Hallelujah. हालेलुया. So God's love was to get victory for you or just be a loving person. तो जेजूचो मोग तुका एक जोईत मेळच्या खातीर वा फक्त एक मोगाळ व्यक्ती जावच्या खातीर. It is much more than that. You get complete in the love to have a great future. जोईत आनी मोग ताचे पेक्षा अधिक जेजूचो मोग तुजे जिवितान एक परिपूर्ण व्यक्ती जावच्या खातीर. It's first of all when the love is poured in you. पयले स्वाते जेन्ना देवाचो मोग तुजे भितर वतला, Is it to bless others or तो bless you हेरांक first? आशीर्वाद दिवच्या खातीर वा पयले स्वाते तू आशीर्वादीक जावच्या खातीर. Is it to bless others or to पहिले- bless you first? तुजे भितर देवाचो मोग जे वतला पयले स्वातेर कारण जावन आसा की हेरांक आशीर्वाद पयले मेवचे वा तू पयलो आशीर्वादीक जावचो. Somebody tell me. Is it you to be blessed first or to bless others? It's bless you first. पयले स्वातेर तू आशीर्वादीक If you जावचो. don't get blessed, how you bless others? कित्याक तू आशीर्वादीक जायना जाल्यार हेरांक तू If you don't enjoy that love of God poured inside you, how you will give it to others? तो देवाचो मोग वतला ताजे आनंद तुका भोगना जाल्यार तू हेरांक कसो तो आनंद दिवंक शकता. I just thank God, how हांव it is देवाक expressed. हारगां दिता कशें God's love has been भाशेन poured हे into our hearts. देवाचे मोगाचे दाखवण आमकां दिल्लें आसा की देवाचो मोग आमच्या काळजान वा आमच्या जिवितान वतला. Hallelujah. हालेलुया. Say, I am loved so इतको much. म्हजो मोग केल्लो आसा. Loved by Jesus. जेजून म्हजो मोग केला. Every day. दर दिसा जेजून म्हजो मोग केला. I can feel Him. आनी म्हाका हांव ताजो हाजेरपण म्हाका भोगता. I accept through His word आनी ताजे उतरांसान हांव स्विकारता that the love of God is poured की inside me. देवाचो मोग म्हाजे भितर वतला म्हण. Every pain, आनी दोरी एक दूख, every wound, दोरी एक घाव, every curse, दोरी एक श्राप, every struggle, दोरी एक कश्ट, it's all gone. ते सगळे नाच जाला. I'm moving forward आनी हांव फुडें सरता with the love of Jesus. जेजूच्या मोगान. Hallelujah. हालेलुया. Turn to somebody and say, कोणाकी you are पळोवन म्हण, victorious in the love of जेजू Jesus. क्रिस्ताच्या मोगान तुजो इतिवंत जाल्लो आसा. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारका. Sometimes we might be fighting battles that केन्ना are केन्ना not आमी ours. झुजां झुजतात जी झुजां आमची न्हय. Hallelujah. Hallelujah. Because that's deception. Satan wants to trap you कित्याक in ती any एक- way possible. एक फोटो जावन आसा की दुस्मान सैतान खंयचे वाटेन तो तुका फसोवंक सोदता. The love of Jesus will give you victory. जेजूचो मोग तुका जैत फावो करतलो. Shall we have victory this year? तर ह्या वर्साक आमकां जैत मेवचे. Before the year, हे we'll वर्स see सोंपचे पयले आमी doors, windows opening for your life, तुजे जिविता खातीर उक्ते जाता. so that you'll be that person who आनी is अशें loving. करून तूं ते एक मोगाळ व्यक्ती जावंक पावतलो. Hallelujah. हालेलुया. Praise the Lord. देवाक हारगा. God is good. देव बरो. How many want to understand this scripture in your life? कितकी जाणां सजमणी And live घेवंक- this word हे in your शास्त्राची life. सजमणी तुम्ही घेवंक सोदतात आनी त्या प्रमाण तुमचे जिवीत ह्या संवसारान तुम्ही जिवंक सोदतात. We simply get lost with so many things. आनी कांयच न्ही कशें आमी वेगवेगळे And we वस्तू don't allow the Holy Spirit to help आमी us. शेणटात आनी पवित्र आत्म्याक आमी आमकां परवानगी दिन आमकां आदार He is दिवंक. there for you. पवित्र आत्मा तुज्या खातीर आसा. He is there for you. तुज्या खातीर तो रावला आसा. Turn to somebody. The love of Jesus is enough. Go by तुका. कोणाकी पळोवन म्हण की जेजूचो मोग तुका पुरो जावन आसा रे बाबा. Hallelujah. हालेलुया. It will get all things together. आनी जेजूचो मोग सोर वस्तू एकठांय घडोवन हाडटा. I stop here only. तर हांगासर म्हजो संदेश हांव सोंपयतां. Let us receive it. ते संदेशाचो Because it's आशीर्वाद the आमी word. स्विकारचे कित्याक ते देवाचें उतर जावन आसा. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. We thank you for this time, Lord Master. We thank you for everything, Lord Master, that you've been blessing us with.
And Lord, you have brought us such a long way, Lord Master. So much you have blessed, Lord. And I pray, Lord, that the love of the Father, Lord Master, the love that we have received through Jesus Christ, Lord, and the leading of the Holy Spirit in each one's life, I bless each one, Lord. Amen.